माये मोगाचो नमस्कार. कोंकणी उलोय आनी लंडन फुलोय ॲट आवाज रेडिओ 99.8 FM सावथाम्प्टन. पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा बाब आर.जे. रॉकवाज, बाय बिहुला वाज, तसोच सर आली बेग. हांव मारियानो लुकास दिनीज तुमच्या मुखार आज म्हजी कविता सादर करता. आनी कवितेचें नांव जावन आसा दिवाळे दिसा. तर आयकात ही म्हजी कविता दिवाळे दिसा. सण आयलो खोशयेचो, लोक खोशयेन भरलो. परमळीत फुलांचो सुगंध सुटलो. खोशयेच्या ल्हारांचो घोसघोस आयलो. सुर्या परजळान काळोख सोंपलो. सण आयलो खोशयेचो, लोक खोशयेन भरलो. परमळीत फुलांचो सुगंध सुटलो. खोशयेच्या ल्हारांचो घोसघोस आयलो. सुर्या परजळान काळोख सोंपलो. उजवाड फांकाल्ला सगळ्या घरांनी. फुलांचो परमळ सगळ्या वाठारांनी. भुरगीं नाचतात खेळतात आंगणांनी. गोड गोड मिठाय तांच्या दिल्या हातांनी. उजवाड फांकाल्ला सगळ्या घरांनी. फुलांचो परमळ सगळ्या वाठारांनी. भुरगीं नाचतात खेळतात आंगणांनी. गोड गोड मिठाय तांचे दिल्या हातांनी. सोबीत रंगोळी रंगयल्या उमऱ्यांनी. हुमरो निटयला काराट्या माळांनी. दिवे आनी दिवल्यो पेटयल्यात सगळ्या घरांनी. मोग मोयपास दाखयता एकवटाची निशाणी. सोबीत रंगोळी रंगयल्या उमऱ्यांनी. हुमरो निटयला काराट्या माळांनी. दिवे आनी दिवल्यो पेटयल्या सगळ्या घरांनी. मोग मोयपास दाखयता एकवटाची निशाणी. सांजे पारा लक्ष्मी पुजेची घंटी वाजयता. दुकानांनी तशे पसऱ्यांनी पुजा सुरू जाता. पुजा सोंपो पर्यंत सुगोट शांतेन रावता. सगळ्यांचे हातांत चिरमुल्यो मिठाय वांट्टा. सांजे पारा लक्ष्मी पुजेची घंटी वाजयता. दुकानांनी तशे पसऱ्यांनी पुजा सुरू जाता. पुजा सोंपो पर्यंत सुगोट शांतेन रावता. सगळ्यांचे हातांत चिरमुल्यो मिठाय वांट्टा. दूख विसरून नव्या सुखाची वाट पळयतात. मोगान मोयपासान नातें बोगलेक हाडटात. वरसभर परदेसांत काम करीत आसतात. परदेसांतले घरा येवन घरच्यांक देणग्यो दितात. दूख विसरून नव्या सुखाची वाट पळयतात. मोगान मोयपासान नातें बोगलेक हाडटात. वरसभर परदेसांत काम करीत आसतात. परदेसांतले घरा येवन घरच्यांक देणग्यो दितात. वसोत दर वर्साक दीस येता खोशयेचो. मोगान मनयतात गिरेस्त तसो गरीब गांवचो. दिवाळेचो दीस खोशयेन मौजेन सारपाचो. दिवाळे दिसा एकवट घरांत सगल्यांचो. वसोत दर वर्साक दीस येता खोशयेचो. मोगान मनयतात गिरेस्त तसो गरीब गांवचो. दिवाळेचो दीस खोशयेन मौजेन सारपाचो. दिवाळे दिसा एकवट घरांत सगल्यांचो. देव बरें करूं. कोंकणी उलोय आनी लंडन उलोय.